This is now the month of June, and we have a lot of rains. And in Goa, too, we have a lot of rains, as we are all aware. So there is water stagnating, collecting around the houses in all the areas. So I would, as representing the Primary Health Center Aldona, it's my request to all the households, all people, to just try and avoid water stagnation all around your houses and inside your houses also, because this is the season when there are a lot of mosquitoes breeding, and this is a transmission season for vector-borne diseases, that is like malaria, dengue, and also chikungunya is also found in Goa right now. So my request to you all is, each person, if each person sees that the surrounding, his surroundings or her surroundings, the garden, the even inside the house, there is no water stagnation for more than 7 days, that would go a long way in fighting vector-borne diseases. We should not panic about the increasing number of dengue or the increasing number of malaria. What we should do is be more level-headed and mindful about how we behave. So if there is fever, if there is headache, there is body ache, we have to go and visit the nearest health center. And also take care that if there is anybody else has fever in the surrounding area, then we should take more precautions to see that we don't allow any breeding, because a lot of people keep saying, why don't you start fogging when there is it's monsoon time, but we can't do fogging in all the areas. We have guidelines from the center which says that fogging is only when there are cases of dengue or malaria happening. And right now in Aldona, we are getting most of whatever malaria is found, the positive cases are in the laborer who are coming and working in the constructions. So those cases are not, we have taken care to see that all the laborers who come from other states, who come to the construction workers, are all screened for malaria. And as far as dengue goes, there are a few cases. But those cases also we go and do thorough investigation. Our field staff go and investigate those cases, and we also do a survey around the house to see whether there is any breeding of mosquitoes. हांव प्रायमरी हेल्थ सेंटर हल्डोणासून सी प्रसाद गांव सॅनिटरी इन्स्पेक्टर उलयतां. आतां डेंग्यू केसीस हांगा वाडल्या म्हणून पेपरार येयल्या, हाय रिस्क एरिया. तशीच हांगा जर आतां जानेवारीसून जर आयज पर्यंत पयशे आमकां कन्फर्म केसीस 9 मेळ्ळे आसा, आनी लास्ट विकांत आमकां फक्त 3च सस्पेक्टेड केसीस मेळ्ळे आसा. हांगासर तश्यो कन्फर्म केसीस आनी हेतूंत चड असो फरक ना तसो. सो मेन एरिया आमची इफेक्ट जाल्या ती मोयरा, ती लेबर कन्स्ट्रक्शनाक वाडल्या कारणान थंय लेबर येता आनी ते स्टॅग्नंट वॉटरान जे ब्रिडींग मेळटा ते मॉस्किटो जाता. एक मॉस्किटो 7 डेज लागता, आनी 7 डेज जाल्या उपरांत तो फ्लाय जाता. जी मॉस्किटो एडीस आहा तेका लागून डेंगू जाता. ती चावल्या एक जळार ही 10 ते 15 लोकांक चावता दिसाक. आतां आमच्या हांगासर डेंगू मलेरिया केसीस जायत्यो जाता, पूण हे डेंगू केसीस आनी मलेरिया कंट्रोल करपाक आमचो कितलो असो आदार मेळटा तें तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. आमी टिमी फॉर्म केलेले आसा, आनी ह्यो टिमी आमी प्रत्येक गांवांनी वयताय, वाड्यांनी वयताय आनी हावज टू हावज विजीट करता. थंयसर आमी वचोन पळयताय सरावंडींग कशें आसा. थंय कट्ट्यो आसाय, जावं सोण्णां आसा, जावं बॅरलां आसाय, तितून बाबा उदक साठलेलें आसा, आनी तें पळयता आमी तितून ब्रिडींग आसा काय ना. आनी इमिजिएटली आमी बॅरलां बी खाली करपाक लायता, वो आमी आमचे MTS खूद खाली करता. आनी तितले म्हणसर आमी लोकांक IEC दिता, म्हणजे IEC म्हणजे धाकटेंशें टॉक, जितून कशें कितें करप आनी कशें नितळकाय सांबाळप आनी कशें मलेरिया आनी डेंगू कंट्रोलार हाडप. सो आतां जर डेंगू जावंक जायना जाल्यार आमी घरांतल्या मनशांनी जर आठवड्यासून एकच दीस 10 ते 20 मिनटां आपल्या सभोवताची उदीक आसा, सायटीचें उदीक आहा तें खाली करपाचें. जे प्लास्टीक कंटेनर आनी कितें आसता, उदीक खंय साठोवन दिवपाक जायना. वाजात म्हण तुज्या ACच्या हितूर जे तुज्या सरावंडींग एरियेक प्लास्टीक तितक्यो काडून जर उडयशी जाल्यार जळार जावपाची जावचेच ना.
हांगा फॉगिंग करपाची सुद्दां गरज ना. जर आमी सोर्सच बंद केलो जावपाचो, जळार जावपाचीच बंद केली जाल्यार जळारीच जावच्यो ना, डेंगू जावचो ना, मलेरिया जावचो ना. लेबर येता, मलेरिया घेवन येता म्हणटा थोडे गांवांसून, पूण ते व्हडलेशें स्प्रेड जायना. पूण आमी जर स्टॅग्नंट वॉटरच जर खाली केलें, आठवड्यान एकदांच जर केलें जाल्यार कांयच प्रश्न ना. कसले एंटी लार्वा करपाची गरज ना, फॉगिंग करपाची गरज ना. तेन्ना लोक आमकां विचारता की तुमी हिंगा फॉगिंग कित्याक करना. सो आमी तांकां सांगता आमी बिश्टी फॉगिंग करना. जेन्ना पॉझिटीव केस आसता तेन्नाच आमी फॉगिंग करता, पूण आमी एंटी लार्वा बी करता. तेन्ना थोड्यांचे गार्डनांनी वाज आसताय, त्या वाजा पोंदाक प्लेटी आसताय, त्या प्लेटीन उदक आसता न्हय, थंय ब्रिडींग जावंक शकता. सो ते आमी तांकां सांगता बाबा ह्यो तुमी एटलिस्ट 2-2 दिसांनी चेंज करपाक जाय उदक, आनी सरावंडींग सगळें क्लीन दवरपाक जाय. म्हणजे कुसलोलीं लांकडां तितून पासून हें जाता कितें मलेरिया जावपाक शकता, म्हणजे मॉस्किटो जावंक शकता. हे ब्रिडींग कंट्रोल करपाक जाय, कळ्ळें तुका. आनी आमचे टिमी आमी वचोन ही प्रत्येक घरांनी वचोन ACD म्हणटा ताका, एंटी कंटेनर ड्रायव करता. आनी आतां सद्या तरी आमी टिमी फॉर्म केल्या आनी आमी लोकांच्या घरांनी विजीट करता. मेन इफेक्ट जाल्यार ती मोयरा एरिया मातशी जाता, ती कन्स्ट्रक्शन येयल्या त्याक लागून. आनी व्हडलेशें अशें कांय ना. व्हडल्या लोकांनी पॅनीक जावपाचें ना. आठवड्यान जर एकदां जर लोकांनी जर काळजी घेतली आपल्या घरा भोंवताची, सगळें प्लास्टीक काडलें तर हो डेंगू हांगा नासतलो. And it's my request to you once again to cooperate with our field workers when they come to visit your houses. Please cooperate with them, because it is ultimately for the good of everybody, for the whole society, that we should avoid stagnation of water and avoid mosquito breeding, which leads to vector-borne diseases. Thank you.